देव बरो दीस दिवं सगल्यांक आनी येवकार तुमकां ह्या सोबेंत. आयचें उतर भोव म्हत्वाचें, हाका लागून हांव तुमचे लागीं मागतां शेवट पर्यंत तें आयकुचें. तर आमी जुआंचो 10वो आविसवोर 10वी वोळ वाचुया. चोर येता, तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. आमेन. आमेन. तर आमी कशे तरेन समजतलीं की देंवचाराचेर आमी जैत वेलें ना, की तो कालतो जावंक ना. तो कितें करतलो? तो चोरतलो, मारतलो आनी नश्ट करतलो. आमेन. तर समजल्यान तुमी? हें भोव म्हत्वाचें. आमी समजूंक जाय. जर आमी ताचें जैत व्हरूंक ना तर 100% तो आमकां अशें करतलो. तो तुमचीं बेसांवां चोरतलो, तो तुजो फुडार मारतलो, वो तुजें जिवीत सामकेंच नश्ट करतलो. आमेन. समजल्यान तुमी? आतां तुमी पळयलें जाल्यार ही सभा वाडत वेता, तुमी वाडत वेता. तर जेन्ना हें घडटा तर एक सामकें बदलप जशें जाता दुसऱ्या पडावाचेर. आनी हो वेळ जावन आसा देंवचाराचेर जैत व्हरूंक जो तुज्या जिविताचेर आड आसा. कित्याक तुमी बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार जेन्ना जेजूचो बदलपणेचो वेळ आयलो तेन्ना ताचें बदलपण जेन्ना तो आपणाचें राजकारबारपणांत चे जिवितांत भितर सरतालो तेन्ना तो उंचवे पांवड्यार चडटालो. ताका आमी उंचवे पांवड्यार चडपाचें म्हणटात. तर तो उंचव्या पांवड्यार चडटालो तेन्ना ताका कोणाक फुडें करचें पडलें तुमी सांगात. तर तुमी पवित्र पुस्तकाचेर वाचलें जाल्यार तें तुमकां मेळटा ताका देंवचाराक फुडें करचें पडटालें. आनी आमी वाचतात की तो 3 पावटी आयलो आनी तो 3 ताळयो घेवन आयलो, सारक्यो न्हय? आनी फुडें आमी वाचीत जाल्यार आमकां मेळटा की तो येयत आसतालो 3च पावट न्हय, पूण तो येयत आसतालो. खंयचो योग्य वेळ मेळटा जाल्यार तो येयत आसतालो. तर आमी वाचीत जाल्यार आमकां मेळटा देंवचार येतालो, देंवचार ओरोन्यांत येयलो आनी जेजू जेन्ना आपणालें दुसऱ्या पडावाचेर भितर सरतालो आपणाचें राजकारबारपण करपाक. आतां आमी चीट दिवन पळोवचें. जेजू जेन्ना बावतीज घेतलो आनी ते उपरांत जेन्ना ताका ओरोन्यांत व्हेल्लो, ताका ओरोन्यांत कित्याक व्हेल्लो आनी ताका ओरोन्यांत पवित्र आत्म्यान व्हेल्लो? कित्याक तर तें अशें म्हणलेलें आसा. देंवचारान जेजूची परिक्षा करचे खातीर देंवचाराची परिक्षा कित्याक तें गरजेचें? परिक्षा गरजेची तुमी समजतात? परिक्षा गरजेची कित्याक रगडोवपाक जाय. रगडचे बगर एक गाडी फुडें वचना. हाका लागून देंवचार आसूंक जाय आमच्या जिवितांत. जो देंवचार आसा आमच्या जिवितांत आमी वाडटात, पूण देंवचार जेन्ना ना आमी वाडची नात. कित्याक आडखोड आमकां वाडयता. जर आमी आमचे मसल्स बिल्ड करतले जाल्यार आमकां आडकोडीचे शिंकोणेन आमी ते व्हड करूंक शकता, ना जाल्यार तें जायना. तर सगळ्यान पयलीं पवित्र आत्म्यान कितें केलें? जेजूक जिमांत व्हेलो. ताचे मसल्स बांदूंक ताची राजकारबारपणाक लागून. ताका खबर आसलेली की तो आपणाचे जिविताचे उंचल्या पांवड्यार वचपाचो आसा म्हूण. आनी जेजू सैतानाचेर जैत व्हरूंक शकता आसलो देवाच्या उतरा उदेशी. तुमी समजल्यात? हें भोव गरजेचें
आनी हांव जें तुमकां परगट्टा कित्याक तें हांवें परगटूंक जाय म्हूण. आनी जेन्ना तूं तुज्या जिविताच्या उंचव्या पांवड्यार फुडें सरता तेन्ना हांवें हें म्हज्या इगोर्जेंत ह्या सोबेंत पळयलां की जायते पावटी जेन्ना ही फिरगोस ही सोबा वाडटा तेन्ना जायते देंवचारपणाचे भिरांकूळ देंवचाराच्यो कार्यावळ्यो जातात. आतां जेन्ना हांव सोबेंत येता तेन्ना हांव पळयतां की जेन्ना कितें देंवचारपणाची कार्यावळ जाता तेन्ना हांव समजून येता की आयची सेवा बोच अद्भुत जावची आसा म्हूण. तुमी समजल्यात आतां जेन्ना हांव फिरगोचेंत ह्या सोबेंत येता आयची सेवा करच्याक ताचे आदीं हांव म्हजे घोवा वांगडा झगडटां. म्हाका खबर आसा की आयची सेवा बरी जातली म्हूण आनी मागीर म्हजो घोव येवन म्हाका म्हणटा आयची सेवा आयची सर्वीस जी आसली ती बरीच फळादीक आसली आनी अशें कशें जावंक शकता. कित्याक सेवेचे आदीं म्हाका खबर आसा की रोगडोप जाल्लें. कित्याक जायते लोक आसात जांकां जीं बेजारतात कित्याक जायत्यो वायट वस्तू घडटात म्हणून. सारकें न्हय? जेन्ना तूं दुसऱ्या पांवड्यार वयता आपणाच्या जिवितांत तेन्ना रोगडतलेंच, फ्रिक्शन जातलेंच. तुमी समजतात? आतां तुमचें सगळ्यान पाड भुरगें जें आसा तुमच्या घरांत तेंच भुरगें जावन आसतलें सगळ्यान बरेंच भुरगें आसतलें. तें देंवचारपणान वागतलें कित्याक देवाक ताका उंच पांवड्यार व्हरोंक जाय. कित्याक तें भुरगें जें सगळ्यान पाड आसा देवान त्या भुरग्याक आपयल्लें आसा. हाका लागून हांव पळयतां की दुयेनाक देवाचें आपोवणें आसा. पूण अशें न्हय की दुसऱ्या भुरग्यांक देवाचें आपोवणें ना. ती तरणाट्या पिरायेर बरींच मस्ती जातली आनी जेन्ना आडखळ्यो येतल्यो तेन्नाच तांकां आपोवणें येतलें आनी त्या वेळार एक घुस्पोट पांवडो येतलो तांच्या जिवितांत. आमेन. आमेन. जो तो तुमी कोश्टांत झुजतात. तुमी पळयलें जाल्यार हे सोबेक 13 वर्सां जाल्यांत. 13 वर्सां आमी ह्या सोबेन झुजल्यांत. कित्याक काय? कित्याक म्हाका खबर आसा की ह्या सोबेक एक व्हड आपोवणें आसा. तुमी समजल्यात? आनी जो तो तुमी हांगा बसून आसात जाल्यार तुमकां जायतें देंवचाराक तोंड करचें पडटलें. सगळीं जाणां दर एका वांगडी ह्या सोबेचें तुमकां देंवचाराक फुडो करचें पडटलें. हें सोंपें. हांव सांगतां तुमकां कशे तरेन देंवचार येतलो तो. तुमी तयार आसात? म्हाका आतां 13 वर्सांचो अनुभव आसा जाचे वरवीं हांव तुका शिकोवंक शकता. देंवचारपण म्हळ्यार अशें न्हय की लोक येता एका मागण्याचे सेवेन भितर सरता आनी थंय ते पडटात आनी सोरपा भाशेन आलतात. असलें देंवचारपण न्हय. हांव ह्या वस्तूंक बरो आसा आनी हांव देंवचाराची वाट जाणा. आमी देंवचारा सोंशिल्लीं धांवनात. ताचेर जैत व्हरूंक आमी वेळ पळयत आसात. जर आमी जेजूचो पयलो अनुभव पळयतात तो देंवचाराक पयलींच फावटी अनुभवता तेन्ना तो आपणाच्या फुडल्या पांवड्यार वयर सरपाक तयार आसलो. तें म्हणल्यार राजकारभारपण. ताचें राजकारभारपण सुरू करपाचें पांवड्यार आशिल्लो. आनी दुसरे फावटी जेजू देंवचाराक अनुभवता आनी हें म्हणल्यार केन्ना तें तुमकां खबर आसा? डू यू रिमेंबर? तुमकां याद आसा? कुर्सार वेचे आदीं तो ताका म्हणटा सोडून दी म्हणटा आनी जेजू ताका म्हणटा हांव सोडचो ना कित्याक कुरीस जावन आसा तो पांवडो जाचे वरवीं
मनीसकळ येवचें आसलें दर वेळार तूं दुसऱ्या पावंड्यार फुडें सरतलो. सोबा जर तूं एका कठीण वेळान झुजता, याद दवर, जर तूं एका कठीण वेळान झुजता जाल्यार म्हाका तुमकां एक बरी खबर आसा. आनी ती बरी खबर म्हणल्यार देवान तुमकां एका आपोवणेच्या पावंड्यार हाडलेलीं आसात. तुमच्या जिवितांत एका उंचले पावंड्याचें आपोवणें आसा. तर आतां आमी उत्पत्तीच्या 4 हावेस्वरांत पळसो हें आमी पळोवया. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामळ पडलां? सगळीं आमी म्हणोया, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय? एकामेकाक पळोवन म्हणुया, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय? आनी कित्याक म्हूण तुजें मुखामळ बदल्लां? एकामेकाक विचारात, आनी कित्याक म्हूण तुजें मुखामळ बदल्लां? जर तर तुमी दुसऱ्याचें मुखामळ बदललेलें पळयलां, हांव तुमकां सांगता कितें तें. जर तर तुमी कितेंच बरें केलें जाल्यार तुका आपणावपाचें नात. आनी जर तर तुवें बरें करूंक ना जाल्यार पातक तुज्या दारा कडल्यान उबें आसा आनी ताची आशा तुमकां आसा, पूण तुमी ताचेर वश करूंक जाय. आतां आमी न्यू अमेरिकन बायबल हाचे वेल्यान वाचुया. पयलें टॅक्स्ट जें आसा, आदलें टॅक्स्ट जें आसा ताचे विशीं आसा. इफ यू डू वेल यू होल्ड युअर हेड अप. जर तुवें बरें केलां तुजी तकली वयर काडटलो. तर जर तुवें बरें केलां जाल्यार तुजी तकली वयर काडटलो. ना जाल्यार पातक एक देंवचार. पातक एक देंवचार जो तुज्या दाराशी लिपून रावतलो. आनी हें बरयलेलें आसा. तर पातक कितें? पातक म्हळ्यार कितें? तुमकां उगडास आसा पयलो सेरमांव? पातक हो देंवचार तुज्या दाराशी लिपून आसा. सदांच तुमच्या दाराशी 2 जाण उबे आसात. तुमकां खबर आसा? उत्पत्तीच्या चिटीन बरयल्लें आसा. कशे भाशेन देंवचार तुज्या दाराशी उबो आसा, लिपून आसा. आनी पवित्र पुस्तकाच्या प्रकाशनीचे चिटींत आमकां मेळटा की कशे भाशेन जेजू आमकां दारा सोशी रावता तो आमच्या दारार मारता. तर सदांच 2 जाण दारा सोशी उबे आसतात. एक म्हणल्यार देंवचार आनी दुसरो जेजू. आनी कितें गरजेचें म्हणल्यार तें आमचेर आसा आमी कोणाक भितर सरोंक आमंत्रण दितात तें. पातक देंवचारा भाशेन. सगळीं म्हणोया, पातक देंवचारा भाशेन. तुमकां उगडास आसा, हांवें तुमकां शिकयलें. गालेसकारांचे चिटींत बरयलेलें आसा, कुडीचीं कामां, पातकी मनशांचो सैम. हे सगळे देंवचार. आतां तुमी हें वाचलें जाल्यार तुमकां कशें कळून येतलें तुमकां अटॅक केला म्हूण? तुमकां कशें तरेन कळटलें देंवचार तुज्या जिवितांत काम करता म्हणून? तुमकां कशें कळटलें? तर आतां आमी वाचुया. कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय? कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय? आनी कित्याक म्हूण तुजें मुखामळ बदल्लां? आनी देंवचार आमच्या फाटल्यान आसा, आमच्या जिविताचेर आड आसा म्हूण एक कुणा जी आसा तें म्हणल्यार आमची इमोशन्स. आमी कितें अनुभवतात तें. देंवचाराचें सिंहासन म्हणल्यार आमचे भावना, आमची इमोशन्स.
जेन्ना तुमच्या जिवितांत आकांत येतात तुमकां खबर आसूंक जाय तेन्ना देंवचार तुज्या जिविताचेर फाटल्यान आसा. जेन्ना तुका राग येता, जेन्ना तुमी खूब चिंतेस्त जातात, जेन्ना तुमी वयर सकयल जातात, जेन्ना तुमी दुखा बरीत जातात, चिंतेस्त जातात आनी तुमी चिंतात आपुणूच अशें करता. जेन्ना तुमी चिंतेस्त जाता, जेन्ना तुमकां हुस्को जाता, जेन्ना तुमी वायट चिंतात, जें तुमी चिंतात तें सगळें नॅगेटीव, तें सगळें वायट, त्या वेळार तुमी समजूंक जाय हें देंवचाराचे त्रास म्हणून. हे सगळे आमचे इमोशन्स, आमची भावना. तो जेन्ना तुमकां देवाचें आपोवणें आसा तेन्ना जेन्ना तुमी आपणाचे ओत्मीक वाटेन एक उंचल्या पांवड्यार फुडो करतात तेन्ना आमकां भरपूर नॅगेटीव भावना आमकां स्वता येतात. तुमी समजतात देंवचार तुका सामको नॅगेटीव गुळ्यांनी मारतलो. तुका कशें खबर आसतली? आनी सगळ्यान पयलीं हत्यार म्हणल्यार देंवचाराचें तें जावन आसा ओकमानाचें. जेन्ना तुमी दुसऱ्या पांवड्यार वेतात तेन्ना सगळ्यान पयलीं तो तुमकां ओकमानाच्या गुळेन मारतलो. जेन्ना तुमी दुसऱ्या पांवड्यार वेतलीं तेन्ना तुमकां ओकमान येतलें. आनी तेंच कायनाकूय जालें. तुमकां उगडास आहा कायन कोण तो आनी ताका कितें जालें तें, ताची काणी कितें तें. सर्वेस्पराक कायनाची बेटोवणी मानूंक ना, पूण ताका ताच्या भावाची बेटोवणी मानवली. आनी कित्याक देवान सर्वेस्परान ताच्या भावाची बेटोवणी मानवली हाका लागून कायनाक ओकमान जालें. म्हाका कशें खबर आसा ही सभा दुसऱ्या पांवड्यार वचपाची आसा म्हणून? हांव पळयतां लोक हांगा तांकां ओकमान जाता आनी कांय अशीं आसा जांकां ओकमान जायना, जशीं नासिल्या, सिंथिया, वेलेरी, जेन, मॅरल. तुमी चोयतात सभाव वाडटा तेन्ना ओकमान येतलें. तें देंवचाराचो पयलीं अटॅक. म्हाका उगडास आसा कोविडाचे पयलीं आमची सभा खूब व्हडली आशिल्ली, हें कांयच न्हय. आनी त्या वेळार ती व्हड जायत वेताली, बोच व्हड जाताली. त्या वेळार हांवें पळयलें देंवचाराचे अटॅक, की लोकांक बिस्तोच ओकमान जातालो. एका तेंब्या भाशेन लोकांक ओकमान जातालो. बिस्तेच कारणांक लागून लोकांक ओकमान जातालें. बेश्त्योच त्यो धाकट्यो अश्यो काणी घेवन येतालीं आनी मागीर त्यो व्हडल्यो गजाल्यो करतालीं. आनी हांव जाणा जावन आसलो तो देंवचार म्हणून जो तांकां अटॅक करतालो. आतां हांवें तुमकां लिडर्स म्हणून चूज करून काडल्यात आनी तुमी समजतात जेन्ना तुमकां पळयतात हुकुमाचे जाग्यार ह्या सोबीत, जेन्ना तुमी पळयतात तुमी ह्या सोबीक कितें करतात म्हणून. हें कित्याक हांव तुमचेर विस्वास दवरून आसा. जर तुमकां हांवें फुडारी म्हूण वेंचून काडल्यात आनी जर तुमी एक्टीव आसात, तुमी वावरांत आसात, कित्याक हांवें तुमचेर विस्वास दवरता म्हूण. हांव तुमचेर विस्वास दवरतां म्हणून आनी म्हाका तुमचेर भावात भरवंसो आसा म्हणून. तर जेन्ना हांव तुमकां पळयतां तेन्ना म्हाका खबर आसा देव तुमकां की कशे भाशेन यूज करतलो आनी कशे भाशेन हे गोजे वरवीं तुमी वयर सरतले, कशे भाशेन देव तुमकां तुमचो उपयोग करतले ह्या सोबीन. तुमी समजल्यात जरी तर हांव तुमकां केन्ना मेळटा हांव तुमकां अशे तरेन पळयना की तुमी कशीं दिसतात, कितली हँडसम दिसता, कोण ब्युटिफूल दिसता, कितलो बरो दिसता. पूण जेन्ना हांव तुका एका मनशाक पळयता तेन्ना हांव पयलीं पळयता तें देव तुमकां कशे उपयोगांत हाडटले ते. आनी तेच भाशेन जायत्या लोकांक
कोविडा पयलीं जे आमचे सोबेत आसले तांकां हांव पळयतालो फुडारी करपाक. पूण जेन्ना त्या उंचल्या पांवड्यार त्या दुसऱ्या पांवड्यार आमी वचूंक आसलीं तेन्ना ओकमान आयलें. तुमी समजुल्यांत? तर ओकमान येवपाक लागलें. ओकमान. आनी ओकमान जेन्ना येता तेन्ना तें पयलीं आमच्या चिंतनांनी येता आनी मागीर तें फुडें आमच्या भावनांतल्यान येता. तर तुमी चिंतनात जें तुमी चिंतपाक जाय आशिल्लें पूण तुमी नॅगेटीव चिंतात, वायट चिंतात. आनी कितलेंय तूं ट्राय कर तुका समजावंक पूण तें तूं समजावपाचें ना. आनी मागीर तेंच आमची चिंतनां आमच्या भावनाचेर आमच्या इमोशनाचेर जुडलेलीं आसात. आनी मागीर तुमची इमोशन्स तुका इतली सतायतात की हांव तुमकां कितलेंय सांगो तुमी मागीर तें आयकुपाक तयार आसची नात. आनी तो जावन आसा सैतानाचो ओकमान, जो आमचो फुडाराचेर घडटा. सैतानीक ओकमान आमच्या फुडाराचेर झुजता आनी तेंच घडटा. आनी ताणें तातूंत दान केलें. तुमी समजतात? हांव तुमचेर विस्वासता म्हजे सोबेक. आनी तें म्हणजे तुमी विस्वासूंक जाय तुज्या जिविताक म्हजें सोबें. तुमी म्हजेर विस्वासूंक जाय तुजे जिविताक. जेन्ना हांव धवें म्हणटा तेन्ना तें धवें आनी जेन्ना हांव काळें म्हणटा तेन्ना तें काळें. आनी चिंतू नाका आनी खंयचोय कलर या कोर आसतलो म्हूण. तर जेन्ना हांव तांकां समजावंक सोदतालो तीं समजनासलीं. कित्याक थंय उंच पांवड्याचें डिमॉनीक चैतन्याचें देंवचाराचें ओकमान आसलें जें भितर आनी भायर वयतालें. आनी तेन्ना तांणी सभा सोडून दिली. मुखेल पोंत म्हळ्यार तो न्हय की ताणें सभा सोडून दिल्ली, पूण मुखेल पोंत म्हळ्यार तो आयज तीं खंयच नाय. कित्याक ते वेळार तांकां उंच स्थान आसलें ह्या सभेंत आनी देव तांकां आयज आनिकूय वयर जाग्यार आनी व्हडल्या कामांनी देव तांकां उजार करता आशिल्लो आनी बऱ्या कामांत तांकां उपयोग करता आशिल्लो. एक उदाहरण म्हळ्यार आमची भयण सिंथ्या जेन्ना ताणें म्हाका पयलींच फावटी कॉल केलें तेन्ना हांवें सिंथ्याक सांगलें देव तुका व्हडले कामांत यूज करतलो म्हणून. आनी सिंथ्या म्हणूंक लागलें हांव इतलें मागणें करतां पूण कांयच जायना म्हज्या जिवितांत. म्हाका देवाचो अनुभव मेळ्ळो ना की देव म्हाका उजार करतलो म्हूण. हांवें ताका सांगिल्लें ही सभेंत तूं जॉयन जाव, तूं भितर सर आनी आतां दर एकलो वांगडी ह्या सभेंत सिंथ्याक वळखता. तुमी समजुल्यांत? दर तीं आयज हांगा आसलेलीं तर तीं हे सभेंत वाडटा आशिल्लीं, ही सभा वाडटा आशिल्ली आनी तीं ह्या सभेंत वाडटा आशिल्लीं. आनी देंवचार येतलोच जेन्ना तुमी एका दुसऱ्या पांवड्यार फुडें करतलीं तेन्ना. तर कितेंय जावं हांव दुसऱ्या पांवड्यार वेतलों कितेंय जाल्यार. कित्याक म्हाका म्हजें कॉलिंग म्हजें आपोवणें खबर आसा. म्हाका म्हजें आपोवणें खबर आसा पूण तुका तुजें आपोवणें कितें तें खबर आसा? तुजें आपोवणें ह्या घरांत ह्या सभेंत कितें तें तुमकां खबर आसा? देंवचार तुज्या जिविताचेर झगडत आसा आनी तो सदांच तुज्या दारार उबो आसा. ओकमान घेवन येवंक. सगळीं म्हणुया ओकमान. तो तुका सांगतलो तुका खबर आसा पास्टर तुका लायक करना. तुका खबर आसा गेल्या फावटी तो तुजेर रागार जाल्लो, हाका लागून तो तुका हेट करता.
आनी तेन्ना तुमी आनी खंय वयतात आनी मागीर तुमी थंय वचून म्हणटात तो अशें करता तो तशें करता तो पास्टर रॉंग कित्याक तुमकां ओकमान जाला आनी तेंच ओकमान तुमी दुसऱ्याक दितात दुसऱ्याक पास करतात आनी हांव चिंता की जें कितें तो पुरगोडटा तें सारकें न्हय म्हूण मागीर तें म्हणटा आपूण वचून अभ्यास करतलें स्टडी करतलें आनी मागीर तें दुसऱ्या कडेन वयतलें आनी मागीर ताका सांगतलें तो सारको न्हय म्हणून ना भाव भयण तुका जरी तर हांव सांगता तें रॉंग दिसता जाल्यार तूं यो आनी म्हजे फुड्यान यो आनी उलय तुमी समजल्यात जो तर तुका कितें आसा कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी म्हजे कडेन येवन उलोवपाक जाय कित्याक ती वोळ जावन आसा अटॅकाची एका ओकमानाची तो देंवचार येतलो आनी तुमकां ओकमान फील केलेल्या भाशेन करतलो तर पयलीं देंवचार येतलो आनी मागीर दुसरें म्हणल्यार गजाली देंवचार तुका रागार करतलो देंवचार तुज्या भावनांचेर काम करूंक लागतलो तुमच्या इमोशन्सांचेर कित्याक तूं तुज्या मोवाळायेन फाल्स निर्णय घेतलो तर तुमी हें मानतात तुज्या जिविताक तुमी पळयात दर एका पावटी जेन्ना तुमी तुमच्या मोवाळायेन तुमी निर्णय घेतात ते सगळे वायट आसतात जेन्ना तुमी तुमचे निर्णय इमोशन्सांचेर तुजे मोवाळायेचेर करतात तेन्ना तुमची डिसिजनां तुमची निर्णय रॉंग आसतात तुमचे निर्णय वायट आसतात म्हजे लागीं देंवचाराची एक व्हडली स्क्रिप्ट आसा हांव हे सोबेक कितलें वावुरतां हांव हे फिरगोजेक लागून कितलें वावुरतां पूण पास्टर म्हाका विश करूंक सुद्दां विसरलो म्हज्या बड्डेयाक हांव फिरगोजेक लागून सोबेक लागून कितलें वावुरतां पूण पास्टर जाणा तूं तो दुसऱ्याकूच ताच्या बड्डेयाकूच वॉट्सॅपाचेर स्टेटसाचेर घालता म्हजे बड्डेयाक कांय करना तो ओगीच भितर सरतलो स्क्रिप्ट घेवन तो म्हज्या परस ताचो चड मोग करता आनी अशेंच तें जातलें ह्याच भाशेन तो येतलो आनी जर तर तुमी देवाच्या उतरान गोठ रावतलीं जाल्यार आनी जर तर तुमकां ह्या सोबेची सोबृताय खबर आसा जाल्यार तो तुमकां हालोवंक शकना तुमी समजल्यात ना जाल्यार हें घडटलें तुमी तुमची आत्मीक बेसांवां पिड्यार करतलीं आनी तुजीच न्हय पूण तुज्या आख्खे फॅमिलीची बेसांवां तूं पिड्यार करतलोय कित्याक जेन्ना तूं मानता तूं बिलीव करता तूं स्वत मानता तेन्ना तूंच न्हय पूण तुजी आख्खी फामील साल्वार जातली जेन्ना तूं विस्वास ना जेन्ना तूं स्वत मानना तेन्ना तुजी आख्खी फामील तूंच न्हय पूण तुजी आख्खी फामील साल्वार जावची ना तर तुमी म्हज्या सांगाता आसात आनी तुमी म्हाका विस्वासतात तर आतां तुमी समजतात कशे तरेन देंवचार वावुरता तो आतां ही एक वोळ आयकून घेयात ही एकूच वोळ आयकून घेयात आयकात कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामोळ बदल्लां आनी हें भुरगेपणांत तावन आसा तुमी तोंड फुलोवन जशें बसतात तुजी आवय येतली आनी म्हणटली बाबा जय रे बाबा जय रे बाबा जय रे पूण तूं तोंड फुलोवन बसतलो जरी तर तूं जेयना जाल्यार तें तुकाच बरें न्हय न्हू आनी देव तेंच तुमकां करता देव तुमकां बरें दीत आसा पूण तुजें मुखामोळ बदल्लां आनी हेंच जावन आसा देंवचाराचें ओकमान आनी हाका लागून हांव जाणा जेन्ना तुमी सोबेंत येता एकठावता तेन्ना तुमचें मुखामोळ बदल्लां
आनी तूं सारकें दुखेस जावन येता आनी तें एक ओकमान तर तूं तातूंतलें कशे तरेन भायर सरतलें. तें पातक ह्या सैतान देंवचार जो तुज्या दारा कडल्यान उबो आसा आनी तो तुजी आशा धरून आसा. तो देंवचार तुज्या दाराक कुणशा लिपून आसा. जेन्ना हांव तुमकां सांगता तुमी देंवचाराक वश करपाक जाय, हांव म्हजें शिकोवप सांगना, पूण हें बरयल्लें आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत हें बरयल्लें आसा. एका मोनजाती भाशेन तुका गिरासूंक पातक तुज्या दाराशी लिपोन रावचें ना, पूण तुवें ताका दोमावंक जाय. म्हणजे तुमी तांकां वश करपाक जाय. जोण एकल्याक देंवचार आसा, जोण एकल्याक वेगवेगळो देंवचार आसा. कोणाक ओकमानाचो देंवचार आसा, कोणाक दुख्खेस्ताचो देंवचार आसा, कोणाक चिंतीत रावपाचो देंवचार आसा, कोणाक गितार घेवपाचो देंवचार आसा, कोणाक देंवचार आसा चिंतेस रावपाचो. सगल्या वेळार तो चिंतेस्त आसता आनी हें बोच संकटाचें, बोच वायट. एक एग्जाम्पल घेवया. आतां एकलो भुरगो आशिल्लो, तो 26 येतालो, पूण जेन्ना तो येतालो ताका दिसतालें कोण ताची फकाणां करता, कोण ताका पळोवन आसता. तो सारको आपणाचें चिंततालो, कोण आपणाचो फकाण करता म्हणून. आनी एक दीस अशें जालें, हांव पुरगोडटालें तेन्ना ताका दिसलें हांव ताचे उद्देशीं उलयतां म्हणून. तो जेन्ना तो येवंक ना आनी ताची आवय आयली, हांवें ताका ताचे आवयक विचारलें तो कित्याक येना काय म्हणून. तो ती म्हणपाक लागली, गेल्या फावटी तुवें ताचे उद्देशीं उलयल्लो, ताका तें बरें दिसोंक ना, ताका लागून तो येना म्हणून. तर हांवें तीक सांगलें हांव ताचे विशीं उलयनाशिल्लो, हांव जें म्हाका देवान उतर दिलां ताचे विशीं उलयतां. आनी अशें तें त्या भुरग्याक कित्याक दिसलें जायत, कित्याक तें ताका लागलें देखून ताका दिसलें हांव ताचे विशीं उलयतां म्हूण. न्हय की हांव ताचे विशीं उलयतालो, हांव देव जें म्हाका सांगतालो तें हांव उलयतालें. एक सेरमांव जावन आसा सेरमांव ना कोणाची खबर. कित्याक जायते फावटी जेन्ना हांव प्रिचींग करतां तेन्ना हांव म्हजेच विशीं उलयतां. सगळीं म्हणोया पातक देंवचरा भाशेन तें तुमकां दवरूंक रावता आनी हांवें ताचें जैत व्हरूंक जाय. हांव जेजू क्रिस्ता वरवीं जैतिवंत जातली. आमकां दिसता पातक म्हणटा तें खूब व्हडलें म्हणून, जशें की कोणाक जितोच मारप, बलात्कार. होय तें पातक, पूण पातक धाकट्या वस्तूंनी येता. तर कायनान ताच्या भावाक जितोच कित्याक मारलो? दुस्वाशीक लागून. ताका असुरक्षा दिसोंक लागली, ताका ओकमान जालें. आनी ह्याच पातकां उद्देशीं आमी आनीकूच व्हडलीं पातकां करूंक शकतात. आतां तुमी ही सभा देखून सोडूंक शकता, पूण कित्याक लागून? ओकमानाक लागून. आतां एक उदाहरण घेया. जशी आमची भयण ती आतां हें करता, एक वावर करता, ओपनिंग प्रेयर, सुरवातेची मागणें म्हणटा. जर हांवें तें मागणें ताचें सोशिल्लें काडलें आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी तो वावर हांवें जरी तर दुसऱ्या भुरग्याक दिलो जाल्यार ताका तें ओकमान जातलें. जर आतां आमचो भाव स्टिफन तो आतां आमची वर्शीप टीम चलयता, जर तर 6 म्हयने ताणें ती चलयली आनी मागीर हांवें एक नवो वर्शीप टीम मेंबर हाडलो आनी एक कांतार करपाचो लिडर हाडलो, जाल्यार ताका तें ओकमान जातलें. आनी मागीर तो म्हाका म्हणटलो 6 म्हयने तुवें म्हाका उजार केलो आनी आतां तूं अशें करता. हाका म्हणटात एन्टायटलमेंट, नांव जावंक वा नांव दिवंक. आनी तुका दिसता तें नांव तुका दिलां, तें नांव तुका दिलां म्हणून. जर तर म्हजे सुवातेक आनी कोणाकूच प्रिचींग करपाचें सांगलें जाल्यार म्हाका तें हांव म्हणूंक शकता की
हांव पास्टर, हांव प्रिचर, जाल्यार दुसरो म्हजो जागो घेवन म्हजें टायटल घेवपाक शकता. इट्स कॉल्ड एन्टायटलमेंट, नांव घेवपाचें. हें जावन आसा धाकटे देंवचार, पूण ते खरेंच म्हणल्यार भोव व्हडले देंवचार आनी ते तुमकां चोरूंक शकता. तुमी पळयत जाल्यार व्हडलीं पातकां व्हडले वस्तू विशीं येवंक नात. जेन्ना तुमी पळयलें जाल्यार देंवचार एवे फुड्यान येयलो. तें फकत एक फळ आशिल्लें जें ताणें खावंक जाय आशिल्लें आनी तो दुबाव आशिल्लो ताच्या मोतींत, जो ताणें ताच्या मोतींत घातिल्लो. एवेन कसलेंच पोद्वारपण करूंक ना, कोणाचोच बलात्कार करूंक ना, कोणाकूच जिवेशी मारूंक ना आनी कितेंच व्हडलें पातक करूं ना. आनी जें पातक ताणें केलें तें फकत ताणें देंवचाराचें आयकिल्लें आनी ताणें तें फळ काडलें. हांव मागता आशिल्लो ताणें तें सोरपाकूच काडलेलो जाल्यार बरें आसतालें. सगळीं आमी म्हणुया जागृत रावात, जागृत रावात. तुमी दुसऱ्या पावंड्याचेर बसपाचीं आसात. देंवचाराचेर जैत व्हरात. आमी ह्या सोबेंत एक संस्कृताय करूंक जाय, एक संस्कृताय हाडूंक जाय आनी ती म्हणल्यार कितें जावं आमकां अपमान जावचें ना, म्हाका अपमान जावचें ना. कितेंय जाल्यार हांव असुरक्षीत आसलेल्या भाशेन अणभवचें ना. जर हांव म्हणटा देवान आदाम आनी एवेक म्हणलेलें, ताणें म्हणलेलें हांव समजतां. पातक जावन आसा जेन्ना तुमकां विस्वास ना, जेन्ना तुमकां विस्वास ना तें पातक जावन आसा. तांकां देवाचेर विस्वास आसूंक ना. देवान तांकां सांगिल्लें, देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. वच आनी जैतिवंत जाव. आनी देंवचार आयलो आनी विचारूंक लागलो. आनी देंवचार आयलो आनी सांगूंक लागलो, देवान हें होऱ्यांनीच सांगलेलें. आनी हाकाच लागून जायतीं काजरां मोडटात. कित्याक लागून इश्टागोट मोडटा तें हाकाच लागून. कित्याक लागून सोयरीकोट मोडटा ती हाकाच लागून. कित्याक लागून फिरगोजो ह्या सोबा मोडटात त्यो हाकाच लागून. कित्याक तुमकां विस्वास ना. जेन्ना तुमी एका सोबेंत आसात तेन्ना तुमी इश्ट जातले आनी मागीर तुमी बरे इश्ट जावन एकामेका कडेन उलोवंक लागतले आनी मागीर अकस्मात एक दुबाव येतलो आनी मागीर चिंतपाक लागतलीं, तो खऱ्यांनीच म्हजो इश्ट काय. कित्याक जेन्ना तुमी भोवच लागीं संबंदान लागीं इश्टागोत तुमची जातलेली तेन्ना तुमी वायट चिंतूंक लागतले, तें खऱ्यांनीच म्हजें इश्ट काय. दुबाव येवंक लागतलो, तें म्हजे विशीं बरें चिंता काय. विस्वास येतलो जेन्ना आमकां कमिटमेंट आसा, आमकां उतराक मान दितात तेन्ना. मोग म्हणल्यार इमोशन न्हय, जें आमी कितें अणभवतात तें न्हय. मोग म्हणल्यार आमी जें उतर दिलेलें आसा ताचेर आमी उबीं रावतात. कमिटमेंट. मोग म्हणल्यार अशें न्हय की हांव फकत तुका आय लव यू म्हणून हांव तुजो मोग करता म्हणून, पूण जेन्ना तुका कितेंय जालें जाल्यार हांव तुजे बराबर आसा, ताका म्हणटात कमिटमेंट. तुज्या उतराक, म्हज्या उतराक हांव विस्वाशी आसप. तर जेन्ना हांव तुमकां जैतिवंत जावंक म्हणून सांगता तर तेन्ना तुमी पयलें म्हणल्यार त्या देंवचाराचेर झुजूंक जाय या जैत व्हरूंक जाय. पूण ताचे पयलीं तुमकां खबर आसूंक जाय की तो कसलो देंवचार तो. जायत्या लोकांक कसलो देंवचार आसा तोच खबर ना आनी तेंच जावन आसा एक अडचण, एक प्रॉब्लम. जर तर हांवें तुजे फुडें येवन तुका विचारलें तुजो देंवचार कोण, जाल्यार तुका तो खबर आसूंक जाय. तुवें तुज्या देंवचाराक वळखूंक जाय. जसो म्हजो देंवचार म्हणल्यार राग.
तेच भाशेन तुमी तुमचोय देंवचार ओळखूंक जाय, जावं तें ओकमान जावपाचें, जावं तें गुन्यांवकारी जावन अणभवपाचें, जावं तें गजाली करपाचें, जावं तें वायट चिंतपाचें. तर ह्या भाशेन तुमी तुमच्या देंवचाराक ओळखूंक जाय. जेन्ना तुमी तुमच्या देंवचाराक वळखतलीं तेन्नाच तुमी तुज्या देंवचाराचेर जैत व्हरूंक पावतलीं आनी तेन्नाच तुमी दुसऱ्या पांवड्यार येतलीं. आनी हांवें तुजो देंवचार कोण तो सांगपाक गरज ना, कित्याक तुमकां खबर आसा तुमचो देंवचार कोण तो. आनी तो आमचो देंवचार म्हूण आमी मानूंक जाय. जायतीं जाण अशीं आसा ती तो आपणाचो देंवचार म्हूण मानून घेनात. तुमी ह्या घराचो भाग, सगळीं आमी म्हणुयात आमी ह्या घराचो भाग. तो जेन्ना तुमी ह्या घराचो भाग म्हूण मानून घेतात तेन्ना ह्या घराच्यो देवदूत तुमकां येवन दांगतात आनी सगळे देंवचार वेतात. तुमकां ताचेर जैत व्हरूंक मेळटा, तांकां वश करूंक मेळटा. तो 2 भाशेंचे कुमन्यांव आसात. पयलें म्हणल्यार कुमन्यांव बेसांवाचो पोरपुराय वाड जावपाची. ताका आमी कुमेर आसलोलो उंडो म्हणटात. सगळीं म्हणुया कुमेर आसलोलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्गीचें राज जावन आसा कुमेरा भाशेन. आनी जेन्ना तें तातूंत पुरयतात सगळें तें पीठ फुलता. आनी जेन्ना तुमी एक कुमेर आसलोलो उंडो घेतात ओंकातात तेन्ना हांव तुमच्या जिवितांत देवाचो कुमेर घालतां. जेन्ना तुमी तो उंडो खातात तें जावन आसा बेसांवा भाशेन. त्या उंड्याचो कुमेर तुमच्या जिवितांत येवचो आसा आनी तुमच्या जिवितांत तुमकां बेसांवांनी भरचो आसा. आनी तो तुमच्या फॅमिलींत व्हड जातलो आनी त्या वरवीं सर्गीचें राज वाडटलें. आमेन. तो जावन आसलोलो कुमेर आसलोलो उंडो. आतां दुसरो म्हणटात तो कुमेर नासलोलो उंडो, अनलिवन ब्रेड. जायत्यो सोबा फिरकोच्यो जे आसात गोंयांत आमची पयलीं सोबा म्हणटात ती क्रिस्टियनिटी पयलीं जेन्ना येयली तेन्ना पोर्तुगेज येयल्ले तेन्ना न्हय, पूण 2000 वर्सां फाटीं जेन्ना क्रिस्तांवपण जी क्रिस्तांव आशिल्लीं गोंयांत इंडियेंत ती जावन आसलेली ऑर्थोडॉक्स चर्च. आनी आतांच्या काळार जायते लोक म्हणटात तुमकां खबर आसा हांव क्रिस्तांव हांव कॅथलीक, पूण जी पयली सोबा जी आसलेली ती सांत थॉमासान हाडलेली, न्हय कॅथलीक चर्च. पूण 16व्या शेंकड्यान जेन्ना पुर्तुगेज गोंयांत राज करूंक आयले तेन्ना तांणी ती कॅथलीक चर्च घेवन आयले आनी ती एक व्हड सोबा जाल्ली. जेन्ना तुमी जेरुसलेम शारांत वतलीं तुमी पळयतले जायते जागे जंय ऑर्थोडॉक्स चर्चीस आसात. आनी रशियाक सुद्दां तुमी ऑर्थोडॉक्स चर्च पळयतलीं. आनी ओस्तोमती टावन जी सोबा आसलेली ती जावन आसा रोमन कॅथलीक चर्च. आनी ह्यो दोनूय सोबा सेपरेट जाल्ल्यो, रोमन कॅथलीक चर्च आनी ऑर्थोडॉक्स चर्च. तर ऑर्थोडॉक्स सोबा जी आसा तांणी ती कुमेर आसलोलो उंडो उपयोग केलो. आनी ह्या दोनूय सोबींत ऑर्थोडॉक्स चर्च आनी रोमन कॅथलीक चर्च सेपरेट जावपाचें जायतीं कारणां आशिल्लीं, पूण मेन एक कारण ताचें म्हणल्यार रोमन कॅथलीक चर्च जी आसली तांकां कुमेर नासलोलो उंडो जाय आशिल्लो आनी ऑर्थोडॉक्स चर्च जी आशिल्ली तांकां कुमेर आसलोलो उंडो जाय आशिल्लो. कुमेर आसलोलो उंडो हाचो अर्थ म्हणल्यार त्या राज्यांत वाडप आनी पुस्कोळ जावप.
वाडप आनी पुस्कोळ जावप देवाच्या बेसांवान तांच्या जिवितांत. पूण कॅथलीक सोबेंत कोमीर नासलेलो उंडो म्हणजे सुटका. कित्याक जेजून जेन्ना पास्काचे परबेर ताणें अनलिवन ब्रेड कोमीर नासलेलो उंडो घेतलो आनी पास्क आमकां याद कोत्ता, उगडास कोत्ता इज्रायल जी इजिप्टांतली भायर सरलेली आनी तांकां सुटका मेळ्ळेली. तर अशे भाशेन तांचे मदें झूज जाल्लें आनी कॅथलीक चर्च जी आशिल्ली तांणी उंडो घेतलो आनी तो म्हणल्यार अनलिवन ब्रेड कोमीर नासलेलो उंडो. हाका लागून कॅथलीक लोक जो आसा तो अनलिवन ब्रेड कोमीर नासलेलो उंडो दितात. आनी हाका लागून जी लोक कॅथलीक न्हय तांकां तो शिवंक मेळना. जर तुमी कॅथलीक सोबेंत बावतिस्म घेयल्लो ना जाल्यार तो तुमकां घेवंक मेळना, कित्याक तो तांच्याच वांगड्यांक घेवंक मेळटा. हांवें कुमन्यांव घेवंक शकता कित्याक हांव क्रिस्तांव, हांव कॅथलीक. दुसऱ्या डिनॉमिनेशनाचे लोकांक कुमन्यांव घेवंक मेळना एका कॅथलीक चर्चींत, कित्याक तो कोमीर नासलेलो उंडो आशिल्लो. कित्याक जेन्ना तूं तो शिवता तेन्ना तूं म्हणटा हो म्हजो समाज म्हणून, आनी थंयच कांयच कुमीर ना म्हणजे अशुद्धता ना त्या जोमातींत. आनी हो कुमन्यांव त्या जोमातींत सुटका हाडटा. ह्या सोबेंत आमकां कसलेंच चर्च डिनॉमिनेशन लागना. आनी हाकाच लागून जायते फावटी आमी कुमेर आसलेलो उंडो कातिल्ली. जेन्ना आमकां बेसांवां येवंक जाय आमच्या जिवितांत, पिकोवणी येवपाक जाय आमच्या जिवितांत, वाड जावपाक जाय आमच्या जिवितांत, आनी कुमीर देवाच्या बेसांवाचो आमच्या जिवितांत येवंक जाय. आनी अमको वेळ आसा जेन्ना आमी कुमेर नासलेलो उंडो शिवता. आनी हो वेळ आसा जेन्ना आमी सुटका सोदतात तेन्ना. येता त्या म्हयन्याक आमी नवी शिकवण घेतली आनी ती म्हणल्यार मॅलेडिक्शन म्हणजे शिराप दिवप या शिराप घालप. एका सोबेक हुकूम आसा शिराप घालपाक खंयच्याय दुस्मानाचे या देंवचाराचे आत्म्याचे जे दुस्मान आसात तुमच्या जिवितांत. तुमकां खबर आसा आदल्या तेंपांत सोबेच्यान ना एक फिरगोजेच्यान एक शिराप घालूंक जातालो, कित्याक त्या फिरगोजेक या सोबेक अधिकार आसलो आनी जायते फावटी तांकां अटॅक करताले. आदले तेंपा आमचे धर्मीक लोक आशिल्ले आनी हेर लोक आसलेले जे वॉरियर जावन म्हणजे झुजारी आसताले, तर ते वेताले आनी झगडटाले आनी तांकां मारताले. आनी जायती झगडी आसताली अशे तरेन त्या वेळार फिरगोजेचे आड. तर ती फिरगोज या सोबा कितें करताली, ती फिरगोज आनी सोबा एक शिराप घालतालो आनी ते शिराप घालताले आनी मागीर जेवणाचे गुलामपण करताले. आनी हाच्या वरवीं ह्या शिरापा वरवीं ती फिरगोज जाग्यार येताली. न्हय की जशे भाशेन आयज आमी करतात, जे भाशेन माद्री वचोन प्रेजावांक बसतात आनी आमी सगळीं बरी काम जातात या शांत जातात. पयलीं तेंपार फिरगोज अशी आसोंक ना. आयच्या तेंपार सगळे सांतांचे वायट उलयतात आनी ते वायट उलयतात जाल्यार सगळे लोक रस्त्यार येतात आनी
आनी फिरकोज ओगीच आसता अशें पयलींक आसोंक ना. आदले तेंपार जेन्ना अशें घडटालें फिरकोज ओगी रावनाशिल्ली ती कितें करताली तें जावन आसा मॅलेडिक्शन म्हणजे शिराप घालप. आनी हें पवित्र पुस्तकांत आसा हें हांव तुमकां सांगतलो. कित्याक एक फिरकोज जेन्ना एक शिराप घालता जाल्यार ती गेम तो खेळ काबार जातलो. कित्याक चर्च ओ फिरकोज पदवेन आसा. चर्चीक जायती पदवी आसा. तर जर एक गव्हर्मेंट एक राजा ओर एक राणी एका फिरगोजेचे आड वयता तांणी त्या फिरगोजीन शिराप घालूंक जाता आनी ती राज काबार जावंक शकता. आनी हें सगळें हांव तुमकां येता त्या म्हयन्याक शिकयतलें. तो जेन्ना आमी शिराप घालता तें गरजेचें की आमी जेवणाक गुलाम जावपाक. कित्याक जायते दुस्मान आसात तुज्या जिवितांत. तुमी समजतात आयकात. अशे तरेन जायते लोक म्हजे फुडें येतात. ते म्हणटात सिस्टर म्हजो शेजारी म्हाका सतायता, म्हजो सोयरो म्हाका सतायता, म्हजी भावाची बायल या म्हजी घोवाची भयण म्हाका सतायता आनी म्हजो शेजाऱ्यान म्हज्या शेजाऱ्यान म्हजेर केस घातल्या. आनी हें झूज जावन आसा म्हजेर आड. तर हांव तुमकां वचोन तुमकां सांगूंक शकना वच आनी ताका आय लव यू म्हणून हांव तुजो मोग करता म्हणून. जेन्ना तुजो एक दुस्मान आसा तुका अधिकार आसा शिराप घालूंक. जो तर आमी एक उदाहरण घेया. जरी तर बाय जेनाक कोणें जरी तर एका शिवान जरी तर ताका अटॅक केलो जाल्यार हांव ओगीच रावंक जायना. आनी जो तर म्हजे कडेन एक पिस्टॉल आसा एक गन आसा जाल्यार हांव कितें करूंक शकता. हांव त्या शिवाक मारूंक शकता, शूट करूंक शकता. आनी ह्या वरवीं हांव दाखूल करूंक शकता हांव त्या भुरग्याचो जेदाचो मोग करता म्हणून. तर हांगा मोग म्हणल्यार नीत. सो हांव प्रिचींग करता पास्टर जो तर म्हजे दुस्मान आसा जे म्हज्या जिविताचेर आड आसा आनी जो कोणूच म्हजे आड येयलो म्हज्या जिविताचेर म्हाका अधिकार आसा त्या मनशाक शिराप घालूंक. आनी जें हांव तुमकां सांगता तें सारकें. कित्याक म्हजे विस्वास दवरात. कित्याक हें बायबलाचेर हें पवित्र पुस्तकाचेर बरयल्लें आसा. हें सगळें आमी फुडल्या म्हयन्यांत उलयतलीं. आनी हांगा आमी दर एका पिडेक शिरापतलीं, दर एका वायट आत्म्यांक शिरापतलीं, दर एका दुस्मानाक जो वायट कोन्यो करता ताका शिरापतलीं. जो दुस्मान तुज्या जिविताचेर आड येता ताका शिरापतलीं. आमेन. जर तर कोणूच तुजेर ब्लॅक मॅजीक करता, गाडेपण करता तुज्या जिविताक तर ताचो जीव खऱ्यांनीच त्रासांक पडपाचो आसा. आनी ह्या वेळार डिलिव्हरन्स मेळपाक आमकां सुटका मेळपाक आमी कुमीर नासलेलो उंडो घेतलो पूण आयज आमी कुमीर आसलेलो उंडो घेतली आयच्या कुम्यांवाच्या सवेसेन. कित्याक आमी आयज आमच्या जिवितांत बेसांवां हाडटलीं आनी आमी व्हड जातलीं. आमच्या जिवितांत आमच्या सोबेन आमी इनक्रीज हाडटलीं व्हड जावपाक. आनी ह्या उंड्या वरवीं आमी म्हणटात की देवाचे देवाचे देवदूत आमच्या वांगडा आसात, आमचे सांगाता आसात. आनी आमी जावन आसा ह्या उंड्याची ह्या घोराची भुरगीं,
ह्या उंड्या वरवीं. तर जेजू खंय जाल्लो, जेजू खंय जल्मल्लो? Where was Jesus born? In Bethlehem. बेथलहेम शारांत जाल्लो. तर बेथलहेमाचें मिनींग कितें? बेथलहेम ह्या उतराचें मिनींग कितें? बेथलहेम म्हणजे उंड्याचें घोर. बेथलहेम म्हणजे हाऊस ऑफ ब्रेड. आनी जेजू येता आनी म्हणटा, पळयात, हांव जावन आसा उंडो जिविताचो, जिवीत दिवपी उंडो. जो म्हाका खाता तो ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. तर आयज जो उंडो हांव तुमकां दितलें तो जावन आसा सासणाचो जिवीत दिवपाचो उंडो. आनी सासणाचें जिवीत म्हणजे कितें? सासणाचें जिवीत आमकां पेकोवणी हाडटा. तें आमच्या गायांक पेकयता, आमकां सोडवून हाडटा आनी जे आमकां आमच्या जिवितांत जाय, गरज आसा त्यो वस्तू आमच्या जिवितांत हाडटा. हाका लागून तें फकत एक घोर न्हय, पूण एक उंड्याचें घोर. तर एक बायल आसलेली पवित्र पुस्तकांत आनी त्या बायलेचें नांव जावन आसलें रूथ. ती जावन आसलेली एक मोआबाईट बायल. ती जुदेव न्हय. उगडास दवरात. तुमकां उगडास आसा? गेल्या आयताराक हांवें तुमकां शिकयलें. एक ती बायल आशिल्ली आनी जेजू तिका पेकोवणी दिवपाक ताच्यान जायना आशिल्लें, कित्याक ती बायल ज्यू न्हय म्हणून. ती ताच्या फामिलीची वांगडी न्हय म्हणून. आनी ही बायल जी आसली ती मोआबाईट आसली. आनी जेन्ना थंय एक दुकोळ आयिल्लें, फॅमीन आयिल्लें, तेन्ना ती ताच्या सासमायचे बराबर बेथलहेम शारांत वयता. तुमी समजल्यात? कित्याक ताची सासमाय आनी ताचो पोती ज्यू आशिल्लो, जुदेव आशिल्लो. तो ती तांच्या पयल्या शारांत, तांच्या ओरुंबाच्या शारांत येतात. आनी तें जावन आसलेलें बेथलहेम. आनी बेथलहेम हाऊस ऑफ ब्रेड, उंड्याचें घोर. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा की हांगा रुथाक चोडवूण मेळ्ळी, बेसांव मेळ्ळें ताच्या जिवितांत. इतलें ताका मेळ्ळें की ताच्या पिळगे उदेशी, रुथाचे पिळगे उदेशी जेजू जल्मलो. तुमी समजतात? जर ह्या वेळार तुज्या जिवितांत दुख्खांत आसा, तुज्या जिवितांत कसली अडचण आसा जाल्यार, आनी कितें जें तुमचे कडेन ना, एनी लॅक, जाल्यार तुमी उंड्याच्या घोरा लागीं येवचें आयज. आनी जेन्ना तुमी हो उंडो घेतली तेन्ना तुमचें फॅमीन जें आसा, दुकोळ जें आसा तें बेसांवांनी बरतलें. आनी जेन्ना तुमी ह्या कुमन्याच्या सोबेन तुमी वांटो घेतात तेन्ना तुमी म्हणटात की आमी ह्या कुडीचो वांटो म्हूण. आनी हो जावन आसा उंडो लेवितांचो. लेवीत म्हणजे जे पाद्री आशिल्ले ते. तर हो उंडो जावन आसा पाद्रींचो. हो जावन आसा पाद्रींचो ब्रेड, लेवितांचो ब्रेड. हाका लागून कॅथलीक फिरगोचेंत आमी पळयलें जाल्यार ते पयलीं पाद्री आपणाचे तोंडांत घालतात, कित्याक तो आमचो ब्रेड न्हय, आमचो उंडो न्हय. जेन्ना तूं तुज्या घरांत खाता तो तुजो उंडो, पूण जेन्ना तूं एका सोबेन या फिरगोजेंत खाता तो उंडो जावन आसा फिरगोजेचो या त्या घोराचो उंडो. तुमी समजतात? हाका लागून हांव तुमकां हांगा म्हजी गिरेस्तकाय तुमचेर घालतां. हाचे वरवीं
जे देवदूत म्हजे आसात ह्या फिरगोचेचे सोबेचे आसात ते आतां तुजे देवदूत जातले. देव बरें करूं. सगल्यांक तुमकां देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं, तुमचे फॅमिलीचेर आसूं आनी ह्या उतराचेर हांव आयची शिंकोण खबर करतां. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.